सध्या जो खापरेश्वराचो विषय राज्यभर गाजत असा हितूनसून काल जे आमचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आसा तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट केलो की खापरेश्वरचे मंदिर उबारता आता कितें आसा तुमच्या भितून दोन कमिटी जाल्ल्यो आसा, एक तुमची आसा आनी दुसरी जी कोण कमिटी अथवा समिती ग्रामस्थ ज्यांच्यांनी प्रसाद घेतला, तुम्ही प्रसाद घेतला, दोगांकूय प्रसाद जाला, दोगांकडे म्हटला की खापरेश्वराचें देवूळ आसा ते देवूळ अमके अमके कडेन जावचें, त्या बद्दल वाद ना, पूण हेचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? नमस्कार. खापरेश्वराचो विशय, श्रीदेव खापरेश्वराचो विशय म्हणजे 8 तारखेक आमी प्रसाद घेतलो. आमची जी खापरेश्वराची जी कमिटी आहा, कितलेच वर्सां जाली ते कमिटी आमी जे देवाचे उत्सव करता, देवा कडेन कितें जे काम आसा, देवाचें काम आहा, देवा खातीर देवस्थाना बद्दल कितें करपाचें, जी कमिटी आहा ती आमी 8 तारखेक श्रीदेव वेताळ मुळगांव हांगा प्रसाद घेतलो. म्हणजे हेच्या पयलीं आमी जे देव कार्य जे आहा, जे देवस्थानचे कितें कितें कारभार आहा जावं देवस्थानाचे उत्सव आहा त्या बद्दल आमी प्रसाद घेता आनी तो आमी मुळगांव जो आमचो मुख्य देवता आहा वेताळ तेजे कडेन आमी घेता आनी आमी बाकीची खापरेश्वर देवस्थानची सुरवात कशी तशी आमी 8 तारखेक सुरवात केली आनी 8 तारखेक प्रसाद घेतलो. त्या प्रसादाक आमी 2-3 तरेचे प्रसाद जाले की आमी चालले की देवाचे जे उद्ध्वस्त जाल्लेले आहा, स्थान जेंच्यांनी उद्ध्वस्त केलेलें ते जाग्यार खरेंच देव आसा, जो ब्राह्मणाचो घेतलो जो ब्राह्मण आसा त्या प्रमाणे आमकां प्रसाद जालो की त्याच जाग्यार देव आसा आनी त्याच जाग्यार ब्राह्मण आसा आनी त्या प्रमाणे आमी प्रसाद घेवन आयज फुडें सरले. आनी आयज म्हणजे काल आमची मिटींग जाली, जी आमची कमिटी आहा खापरेश्वर देवस्थानची जी कमिटी आहा त्या कमिटीची काल राती आमची मिटींग जाली. ती मिटींग थारायलें की मिटींग घेवपाचें कारण इतलें की आमकां प्रसाद घेवंक जाय आसलो की बाबा मुर्ती स्थापनेचे आमी मुहूर्त काडलेले आनी ते मुहूर्त प्रमाणे आमी एप्रिलान काडले, मेन काडले आनी जुनान काडले आनी ते हितून आमी मेच्या सगळ्यांनी प्रस्ताव दिलो की 1-2 मुहूर्त आहा, ते 2 मुहूर्ता प्रमाणे एक मुहूर्ताचे खंयचे तरी देव प्रसाद दितलो. त्या निमतान आमी आयज मुळगांव देवस्थान वेताळ देवस्थानाक आमी जो प्रसाद आमी लायलेलो 8 तारखेक प्रसाद आमी आयज मुर्ती स्थापन करपाचो जो प्रसाद लायलो आनी त्या प्रसादा प्रमाणे आमकां सांगलें गेलें की 8, 9 आनी 14 हे 2 दिसाचो आमी प्रसाद लायलो आनी ते 2 दिसा प्रमाणे आमकां 9 तारखेक प्रसाद जाल्लो आनी ती मुर्ती स्थापना त्याच जाग्यार स्थापन करतली असो आमी प्रसाद घेतलेलो आसा. आनी आयज हांव जाहीर करता की तो आमी गांवचे आमची कमिटी आहा ती कमिटी आनी आमचे गांवचे जे सगळे मेळोन जे देवा खातीर आमी सगळे एके कडेन येवन म्हणजे देवस्थान जे आहा उद्ध्वस्त केल्लेलें आहा जेंच्यांनी ते देवस्थान आमी पुनर्स्थापन म्हणजे जे जाग्यार आहा त्या जाग्यार देवान प्रसाद दिल्ले त्याच जाग्यार आमी मुर्ती स्थापना करतली, जे जाग्यार आमचें देवस्थान आसलें थंय. आनी आमी 9 मे 2025 ह्याच दिसा आमी मुर्ती स्थापना करपाचें थारायलेलें आनी ती आमी करतलेच आनी गांवांत घेवन करतले. आनी कमिटीनूय थारायलेलें आहा की गांवांत जो कोण कॉन्ट्रिब्यूट करतले देवा खातीर जे निधी जमा करतले आनी त्या निधीतून आमी देवस्थान जे आहा खापरेश्वर देवस्थान जे आमी स्थापन करतले अशें थारायलें की गांवांत की आमी सरकाराची हे मदत हे नाका, मदत घेवपाची ना आमी गांव सक्षम आहा हें म्हणून सांग कोणी इचारलें जाल्यार आनी आमी गांवांतर्फे जे देवस्थान आहा गांवचे देवस्थान आमीच उबें करतले हें थारायलें. कार्तिक बाब, कालूच जो मुख्यमंत्र्यांनी हेच्या पयलीं आनी काल जो परवरीचो तुमचो स्थानीक आमदार मंत्री आसा रोहन खंवटे त्यांनी स्पश्ट सांगला की सरकारतर्फे दोन्ही देवळां बांदून दितले. हेचेर तुमचें कितें मत? हांव आतांच सांगलां की गांव आमचो सक्षम आहा, गांवांत थारलां की सरकार जे सरकार आहा ते सरकार सांगता ती बरी गजाल आहा, पूण आमी गांव सगळे कॉन्ट्रिब्यूट करून गांवचे देवस्थान आमी हें करतले की हेच्या पयलीं आमकां सरकारान सांगलें ना, कोणीच सांगलें ना, म्हाका तो विशय उलोवपाचो ना की मोडटले जावं आनी कितें करतले म्हणून. आतां मागीर कोणी कितें करूं आमी ऑलरेडी आमची कमिटी आहा देवस्थान कमिटी खापरेश्वर आमी थारायलेलें आहा. हेजे आमची जी कमिटी आसा जी आमी प्रसाद घेतला, जी आमी प्रसाद देव वेताळ देव आमचो मुळगांवचो आहा तेजे कडेन प्रसाद घेतला, थंयसर कितें आहा तें आमचें कितें आहा तें सगळें तथ्य जालें फायनल जाल्लेलें आहा. सध्या गांवांत 2 देवळां जातात,
दोन उभी जाता, एक तुमचे जातले सरकारी तांकां तेंको दिता, जे दुसरे जे तुमचे विरोधक आसा ज्यांच्यांनी ग्रामस्थ आसा ज्यांच्यांनी प्रसाद घेतलो, म्हणटकूच नेमके आता खापरेश्वराचे देऊळ खंयचे खरे? आयज खूब जाण हे गांवचे लोक, जे देवाक मानपी लोक, गोंयभर लोक हा, देशभर लोक हा, आनी गोंयचे जावं आनी खंयचे परगांवांक रावता ते सुद्दां लोक आयज बायट दिता, म्हणजे दिता, प्रेस दिता, युट्यूबाचेर हेचेर सगळे उलयता की ते म्हणटा की खूब जाण जाणटे बिणटे हा, जे एक्सपिरियन्स लोक आहा ते म्हणटा की जे देव जे आहा, हे जे राखण देवताचे आहा, हे जे क्षेत्रपाल म्हणजे तांकां जी क्षेत्रां दिलेली आहा तांकां क्षेत्रपालो म्हणटा, ते देव आहा, तांकां त्या देवांक तितलोच जागो दिल्लो त्या जाग्यार राखण करचें, अशें न्हू की गणपती जावं साईबाबा हे देवस्थान थंय मोडलें जावं आनी कितें अडचण येयली ते काडून प्रसाद घेवन दुसरे कडेन 1 किलोमिटर येयले, जावं बरो जागो आहा तो एक अर्द मिटर येयले, अशें ना. ते देव आहा ते 10 पावलाच्या आजूबाजूक तेंचे जावं तितल्याच क्षेत्रांत तेंचे जे देवस्थान आहा ती प्रसाद घेवन जावं कोणी सांगल्या प्रमाणे जाणटे जे एक्सपिरियन्स आहा ते सांगता की तितल्याच जाग्या पर्यंत तुमी देवस्थानां करची, कितें इवन प्रसादाकूय सांगलें जाता की तितल्याच एक 10 पावलां 10 ते 12 पावलांच्या आजूबाजू ती देवळां तुमी करची. बाकीचे कितें करता ते हांव नको आनी तेच्या बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. कार्तिक बाब, तुम्ही आतांच म्हटलें की आजूबाजूक थोडी जागा आसा थंय ती देवळां जावची. मंत्र्यांनी तेच म्हटलां, मुख्यमंत्र्यांनी तेच म्हटलां की थंय आमी देगेक दुसरो जागो तुमकां अवेलेबल करून दिता आनी थंय सरकार मंदिर बांदता. हेचेर तुमचो आक्षेप कितें? आमी ऑलरेडी देवस्थानाक जागो कोण दिवपाचे आहा, कितें दिवपाचें आहा ते ऑलरेडी आमकां तेंच्यांनी सांगलें की बाबा ऑलरेडी हो जागो आहा, आमी कोणाचीच वाट पळोवंक ना. ती आमकां हें देवूळ मोडटाना कोणीच सांगूंक ना की बाबा हें देवूळ आयज मोडटा जावं रातचें मोडटा. हांव नका कितें गडबड आसली कित्या खातीर ती अशी उद्ध्वस्त जाली ती म्हाका आनी कांय उलोवपाचें ना. आमकां आयज बरो दीस, म्हणजे आयज आमचो म्हणजे देव आमचो त्या जाग्यार 9 तारखेक विराजमान म्हणजे त्या जाग्यार स्थापना जाता. पूण म्हाका ती कांय अडचण उलोवपाची आनी खंयच्या पॉलिटिक्साचें हाडपाची ना. म्हाका खंयचे आनी खंयची कोण देवळां बांदता कितें बांदता अवश्य तेंच्यांनी कोणी कितें आहा तेंच्यांनी हांव नको. पूण जी सद्या मुर्ती दुसरे कडेन येयल्या आनी दवरल्या तीच मुर्ती जर परत पुनर्स्थापना केली थंय आनी तुमी बी जर नवीन मुर्ती स्थापना केली मागीर नेमके तुमी थंय वचून बसचे ना तांकां? हांव तेज्या बद्दल कांय उलयना, म्हाका कांय उलोवपाचें ना. आमी स्थापना करता त्याच जाग्यार करता, म्हणजे ज्या जाग्यार देवस्थान आसलें त्याच जाग्यार करता. ज्या देवान आमकां प्रसाद दिला, वेताळ मुळगांवच्या देवान आमकां जे प्रसाद दिला, आमी सगळे देवदेवतांक मान दिवन फुडें चल्ल्या. परवरी बाजार वेताळाक फुडें मान दिवन फुडें चल्ल्या, बोडगेश्वराक मान दिवन फुडें चल्ल्या, सगळे देवांक हात जोडून पांय पडून फुडें चल्ले. जे तेजे वांगडी आहा, म्हणजे जे राखण देवता आहा वांगडी जे देवांचे ते देवांक आमी हात जोडून हें केला की आमी जाता तितले बेगीन थंयसर आमी स्थापना करतले. आनी आयज आमकां प्रसाद घेतले प्रमाणे 9 तारीख मेच्या 9 तारखेक आमकां प्रसाद जाल्लो आहा थंय ती स्थापना करची. सरकार मंदिर बांदून दिता थंय खंय तरी तुमी परत राजकारण करता काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता. आमी राजकारणान पडचें न्हू, हे गांवांत सांगलां राजकारणान पडचें न्हू. आनी राजकारणान हे म्हणजे राजकारणान फाल्यां खंय अशें म्हणचें न्हू की आमी देवूळ बांदतले आनी तेंची वाट पळयतले, अशें ना. आमी प्रसाद घेवन आमी ऑलरेडी फुडें चल्लेले. तुमच्या दोगां मदली त्रुटी हे खंय तरी 2 देवळां निर्माण त्या बद्दल हांव कांय उलयना. आमी मनांत धरलेल्या देवान सांगल्या प्रमाणे थंयच बांदपाचें आहा, थंयच बांदतले. सरकारची मदत कशीच घेवची ना. सरकारची म्हणजे कितें आहा ते बद्दल हांव कांय उलयना. ते कितें उलोवंक जाय तेन्ना उलयता. पूण जे देवळां गांवांत सांगलां, ज्या कमिटीन म्हाका सांगलां, म्हजे कमिटी जी वांगडा आहा त्या कमिटीन म्हाका सांगलां की आमी सक्षम आहा सगळे. आमच्या देवस्थाना कडेन थोडे कितें तरी आसा पयशे, तितून आमी फुडें सरया. आनी लोक आयज ना फाल्यां जे भक्त आहा ते फाटल्यान रावतलेच आनी आमकां सरळ मदत करतले. बरें कार्तिक बाब, एक महत्वाचो प्रश्न. आता तुम्ही सांगले की एक नवीन मंदिर बांदतले, त्या नवीन मंदिरात जी मूर्ती असतली ती तुम्ही नवीन हाडून स्थापना करतली की आता जी मूर्ती खंय तरी थंयसून कोणी काडून येयल्या तीच परत हाडून थंय आमी नवीन स्थापना मूर्तीची करतले. आनी ऑलरेडी आमी उलोवप जालें त्या मुर्तीकारा कडेन आनी तो मुर्तीकार येवपाचो. तेणी सांगलां आमकां नाका, थंय आपूण येता आनी ती मूर्ती आमी कमिटीन ऑलरेडी आमी त्या कमिटी घेवन बसतले ताका आनी फायनलायज करतले. जागो खंय आसतलो? थंय जागो आसा कितें आहा सगळें थोडे दिसांनी कळटलें काय कितें. आमी बेश्टे प्रसाद घेवन फुडें सरोंक ना.
आनी देवाचो शब्दच घेवन फुडें सरलेले आहा आनी जे जागो कोण दिवपाचो कशें कितें आहा तें आमी सगळें जाणा आनी तें कितें तें देवाक मंदीर केदें जाय कितें जाय तें डिसिजन चालू आसा का देवाक ह्या राखण देवतेक जे पुर्वज आसले आमचे थंयसर जे आसले आतां मुर्त्यो बिर्त्यो एक रूप हाडटा देवाचे पूण जे पुर्वज आसले ते पुर्वज थंय फातर भितर दवरून थंयसर आमचो आजून एक फातर आसलो आतां हांव थंय हेसरी पावना की थंयसर तेंच्यांनी फातर व्हेल्लेलो आमचो तो फातरार धरून ते मान दिताले देवाक सुरवटाचो मान दितालो इडिये काडयेचो मान दितालो जे कांबळे बीन दिताले देवाक खूब तरेचो मान आसतालो देवाक तो मान ते फातरार धरून जाताले मागीर आतां मुर्ते घाल्लेले आहा एक रूप देवाचे हाडलेले ते एक रूप हेंच्यांनी उखलून घाल्लेले देवाक तुमचो विचार कसो आहा कशें कितें देवूळ बांदप ते देवूळ आमी आयज ऑलरेडी प्रसाद आमकां सांगलेले आहा मूर्ती स्थापन करपाक हे मूर्त आमी घेतलेलो आहा आनी एक 2 म्हयने आसा आमी तुमच्या मदीं आसतले तुमी आयज आख्खे गोंयभर तुमी आयज गोंयभर जे जागृत देवस्थान आहा आनी कितें देवस्थानान कित्या खातीर काडलें आनी कशें काडलें आनी खंयच्या रितीन काडलें विधी करिनासतना काडलें हें तुमी आख्खे गोंयभर दाखोवन दिल्लेलें आहा गोंयभर भक्त जे आहा देशभर जे भक्त आहा ते सगळे आदारलेले आहा दुखलेले आहा आयज हांव सगळ्यांक एक मेसेज दिवंक सोदता जे भक्तगण आहा हांव जोडून मेसेज दिवंक सोदता की जे तुमी वांगडा रावले आनी जे आमची स्थापना जातली ते स्थापनेक म्हाज्या दोळ्यांनी म्हाका पळोवंक जाय की जितले लोक आख्खे गोंयभर दुखावलेले आहा ते आपले दूख जे आहा घडोवन बसलेले आहा जेन्ना स्थापना जातली त्या दिसा तुमकां कळटलें की थंयसर देव आसा आनी आसलो आनी हेज्या फुडें आसतलो आनी तुमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिवन तो उबो रावतलो एक शेवटचो प्रश्न सरकार तुमकां इतकी मदत करीत आसतना सुद्दां तुमी हे डावलपाचें कारण कितें जी तुमची समिती आसा अथवा कमिटी आसा जे ग्रामस्थ आसा तेजे बद्दल हांव काल आमच्या कमिटीन डिसिजन दिल्लेलें आहा की आमी सक्षम आहा कितें गरज पडली कितें पडली जाल्यार आमी मागीर विचार करतले आनी फुडें वयतले तेज्या बद्दल ते बद्दल कमिटीन सांगलेलें आहा की जे कितें करपाचें आहा ते आमी सगळे मेळून विचार करून सगळे डिसिजन घेवन करया देवूळ बांदपाचें काम केन्नाच्यान चालू जातलें देवूळ बांदपाचें काम जाता तितलें बेगीन जातलें आमी प्रसाद घेतलेलो आहा प्रसाद घेवपाचें बेगीन कारण इतलेंच की फाल्यां डॉलार बडी बसपाची आहा म्हणजे होळयेचे दीस सुरवात जावपाचे 20-22 दीस पाडवो जावन जे थोडे देवळां जी आहा 8-10 दीस तरी प्रसाद जायना आनी मागीर अडचण जावचें न्हू मागीर मुर्ती सांगूंक जाय आमकां आनी हें सगळें सांगूंक जाय ते सगळे तरेचो प्रसाद घेवन आमी फुडें सरलेले आहा की मागीर आनी अडचण जावची न्हू म्हणून आयज आमी प्रसाद घेतलो आनी आयज म्हाका दिसता होळये कडेन प्रसाद जायना आनी चडशे खंयच्याच देवळांनी जायना त्या निमतान आयज प्रसाद घेवन आयज हांव माध्यमांत थ्रू सगळ्यांक भक्तांक हांव एक बरी तरेची एक बातमी तुमच्या माध्यमांत तर्फे सगळ्यांक सांगूंक म्हणजे हें करता जाहीर करता